देव बरी सांस दिवंक सगल्यांक. कोंकणी उलय, लंडन फुलय. हांव मिलू फेर्नांडीस, गांवांत सांगोळडा बार्देस, गोवा. पयले सुवातेर देव बरें करूंक म्हणटा आजी रॉक वाज, बाय बियोला वाज आनी आलिबॅग. ही म्हजी कविता सादर करता तुमचे मुखार. कविताचें नांव जावन आसा नवसाय. देवाक आनी गोरवाक सोर जायना, हें मनीस कित्याक म्हूण सोजमोना. फाटल्यान येवन तोपून घातकी कांटे, कितें मावता ती तोंडार बरी फुलां. देवान दिलेलें आपले ठांय खूब आसतना दुसऱ्याचें रोखडेंच दिसता पूण आपलें दिसना. आदारान ती सदांच फोटींग पोना, केन्ना पर्यान दुसऱ्याचें चोत्तोलय काळजान भावना. दुसऱ्याचो आपलो बरो संवसार केल्यार कित्याक म्हूण रोखडोच काली कुपां तुज्या तोंडार. दुसऱ्यांक मोग दिवंक जागो ना जाल्यार काळजान कित्याक रे कुसलेले नोसायची पेज तुज्या माथ्यार. दुसऱ्याचें बरें जाल्यार रोखडेंच दिसता, आपूण गरीबाक आदार करिना तरी तूं जोवता. तुका काळीज आसा जाल्यार दुसऱ्यांक दिवंक कित्याक भियेता. पेल्याक मोग दिवंक खोशे करूंक फाटीं सरोनाकाय. तुजे लागीं कांयच बरें करूंक जायना तरी भियेनाय. अडचणींक सांपडल्यांक मातूय आदार करिनाय. सदांच दाडयताय ती आपली पोळकी वडपणां. नवसायेन भरलेलो मनीस देवाक केदीच मानना. देव बरें करूं ही म्हजी कविता आयकतल्या. कोंकणी उलय, लंडन फुलय. आवाज रेडिओ 99.8 FM, सावथहॅम्प्टन, UK. मोग आसूं.